नमस्कार येवकार, हांव किशोर नायक गांवकार. गांवकारीच्या ह्या खासा कार्यावळीन तुमचे स्वागत. आमच्या वांगडा आसात गोंयचे नामनेचे लेखक, संशोधक आणि ज्येष्ठ पत्रकार संदेश प्रभुदेसाई. सर, तुमचे स्वागत. तुमकां येवकार ह्या कार्यावळीन. रोजगार एम्प्लॉयमेंट हो गोंयांत सदांच चर्चेचो विशय थारला. कितलेशेच रिपोर्ट, नॅशनल रिपोर्ट जे इश्यू जाल्यात तातूंत अनएम्प्लॉयमेंट रेशो भितर गोंय हे देशांत आघाडीचेर राज्य आसा अशे आंकडेवारी कितलेशेच फावटी प्रसिद्ध जाल्ले आसा. नीती आयोगानूय जो आपलो रिपोर्ट दिला तातूंत भितर अनएम्प्लॉयमेंटान गोंय मुखार आसा अशें आमकां पळोवपाक मेळटा. गोंय सरकार आपल्या तरेन वेगवेगळ्या तरेन रोजगार दिवपाचो प्रयत्न करता, रोजगार दिवपाच्यो घोशणा करता. पुणून ह्यो सगळ्यो गजाली जर आमी पळयत जाल्यार खंय तरी एम्प्लॉयमेंट आनी वोट बँक हाचे लिंक लावन हे सगळे प्रकार सुरू आसात काय कितें असोय प्रश्न पडटा. आता 5,000 10,000 पोस्ट आसात ते आमी रोखडेच भरतले ह्यो गजाली आमी फाटली कितलीशीच वर्सां आयकतात, पळयतात, वाचतात. पुणून ह्या सगळ्या एकंदर वातावरणात एक आकस्मिक सरप्रायझिंग स्टेटमेंट आमचे ज्येष्ठ पत्रकार संदेश प्रभुदेसाय हांणी केलो की कोंकणी भाशे खातीर सुमार 8,000 एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज गोंयकारांक अवेलेबल आसा आणि गोंयकार ताचेर न्हिदून आसा. गोंयकारांक हाची मात्तूय जाणीव ना. आता कोंकणी भाशा म्हटल्यार राजभाशा आणि एम्प्लॉयमेंट हाचो नेमको कितें संबंध आसा आणि हे सेंट्रल गव्हर्नमेंटाच्या डिपार्टमेंटाचे वेगवेगळे एजन्सीचे जॉब हे कोंकणी भाशे खातीर गोंयकारांक इतल्या व्हडल्या प्रमाणात कशे मेळपाक शकतात हो खरोच एक नवीन चर्चेक आयिल्लो विशय आणि त्या विशया वयली सविस्तर माहिती जाणून घेवपा खातीर आमी एक खास इंटरव्यू संदेश प्रभुदेसाय हांच्या कडेन करपाचे आसात. भाई, तुमचे स्वागत. आमी गोंयकार तशे सुशेगाद आणि म्हाका दिसता तुमी आयज जे टी शर्ट घातला ते त्या टी शर्टाचेरूय सुशेगाद अशें नांव आमकां पळोवपाक मेळटात. आणि तुमी जो स्टेटमेंट, जो अभ्यास आणि रिसर्च करून हो जो विशय मुखार मांडला की 8,000 जॉब्स, 8,000 हो गोंयकारा खातीर खूब व्हडलो आंकडो आणि हे 8,000 जॉब कोंकणी भाशे खातीर गोंयकारांक मेळपाक शकतात आणि ताचेर सरकारचेंय लक्ष ना आणि गोंयकारांचेय लक्ष ना, आमच्या युथाचेय लक्ष ना. हो नेमको विशय कितें, कोंकणी भास आणि हे 8,000 जॉब हे सगळे आमकां समजून घेवपाचे आहा. आमकां गोंयच्या तरणाट्या पिढी मुखार हो विशय सविस्तरपणान पावोवपाचो आसा. पयली गजाल म्हटल्यार तुमी एका कॉलेजींत एका कार्यावळींत हो विशय मांडलो आणि त्या विशयाच्यो बातम्यो प्रसिद्ध जाल्यो. मुळात हो नेमको विशय कितें? किशोर, मेन म्हणजे अशें आसा की हो विशय पयलींच 20 ऑगस्टाक राष्ट्रमान्यताय दिसाक मांडलो अशें ना. हाच्या पयलीं खूब फावट मांडिल्लो, पूण तो खंय तरी कॉन्फरन्साक मांडलो, मागीर कोंकणी अकादमीच्या राष्ट्रमान्यताय दिसाक एक फावट मांडलो, पूण समहाव तो कोणेच मनार घेतलो ना. पयलीं जेन्ना म्हाका इन्विटेशन आयलें कोंकणी भाशेच्या इतिहासाचेर उलय राष्ट्रमान्यताय दिसाक अशें सांगलें हायर सेकंडरीक, तेन्ना हांवें सांगलें की हांव ताचेर उलयना. हांव 8th शेड्यूल 8वी अनुसूची जी आसा संविधानाक, त्या अनुसूची भितर कोंकणी गेल्ली म्हणजे 20 ऑगस्ट 1992 आनी ताचे खातीर आमी तो राष्ट्रमान्यताय दीस हो मनयतात. तेन्ना त्या संदर्भांतल्यान हांव उलयतां की हाका लागून कितल्यो एम्प्लॉयमेंट ऑपॉर्च्युनिटीज तयार जाल्ले आसात आनी त्यो आमी घेनासतना बसल्यात, सुसेगाद बसल्यात. ओके, आनी ताकाच लागून तुमी सांगले तशें हो सुसेगाद टी शर्ट घाला गोंयकार रिप्रेझेंट करपा खातीर सामको. आणि ताजेर हांव सविस्तर म्हजे पद्दतीन जो थोडो अभ्यास केला आणि म्हजो अभ्यास हो कंप्लीट ना हेंय बी सांगता. ताजेर आनीकय अभ्यास चड खोलायेन जावपाची गरज आसा. जितली शक्य आसा तितल्यो गजाली हांवें ह्या हातूंत भितर केल्ल्यो आसा. आतां तातूंत भितर कशें आसा की कोंकणी पयलीं भासूच न्ही म्हणटाले, मागीर ती 1975 भितर ती बोली न्हय तर ती भास हे साहित्य अकादमीन मान्य करून घेतले. आणि ताजे नंतर मागीर 1986 भितर मोठें आंदोलन जालें राजभाशेचें आनी तातूंत भितर कोंकणी राजभास जाली 1987 4 फेब्रुवारी. आनी ताजी फाटोफाट ती राजभास जाली म्हणून आमकां युनियन टेरिटरी संघ प्रदेश आशिल्लो तो आमी घटक राज्य जाले. आनी खुबश्यो गजाली जाल्यो तातूंतल्यान आनी ते घटक राज्य जातकीर आमी कांय गजाली करपाकूय शकले. खास करून सरकारी नोकऱ्यो ज्यो गोंयच्या सरकाराच्यो ज्यो आशिल्ल्यो त्यो तातूंत भितर कोंकणीचें गिन्यान आवश्यक हो क्लॉज घाल्ल्यान
भायल्यान जो लोक येतालो सरकारी नोकऱ्या भितर एक चेन कशी सुरू जाल्ली, प्रत्येक जण भायल्यान हांगा येता, मोठ्या पोस्टाचेर येता आनी मागीर आपापल्या सोयऱ्या दायऱ्यांक हाडत रावता, त्यो गजाली बंद जाल्यो. आनी हे संपूर्ण मळ जे आसा ते गोंयकारांक ओपन जालें. तेन्ना आमीच सगळ्यांनी, आमी जेन्ना म्हाजे तरणाटे आशिल्ले तेन्ना गोवा हितराखंड मंच ही संस्था संघटना स्थापन केली, आंदोलन उबारलें आणि ते करून घेतले सरकारा कडल्यान. आणि ताजी अंमलबजावणी जे करनात त्यांच्या डायरेक्टरांक पासून वचून ते कोणाक काळे फासले आणि तातूंतल्यान आतां ते सगळे जायराती भितर व्यवस्थित येता आणि सगळ्यो गजाली जातातय बी. ताज्याकय फुडली गजाल जी आसा ती गजाल 1992 भितर जाली. 30 फेब्रुवारी 1992 8वे अनुसूची संविधानाच्या कोंकणी वतकर अशें दिसलें की ओके कितें जाता तातूंतल्यान काय एक म्हणजे 8वे अनुसूचीत वता. हाजे 8वे अनुसूचीचें हें वेगळें आशिल्लें. ओके, ते एक हिंदी आणि बाकीच्यो भाशा घेवन एक हिंदुस्थानी भाशा घडोवपाच्या दृश्टींतल्यान एक प्रयत्न बी अशी सगळी गजाली जाल्ल्यो. बट त्याच बरोबर ताजो हें जें आसा ताजो आवाज एक्चुअली मोठो आसा. फक्त नोटीचेर 10 रुपया 10 रुपये मग तशें 10 रुपया 10 रुपया मग तशें 10 रुपया इतले आयले, इतल्या पुरतेंच तें नाशिल्लें. तर ताज्याकय फुडें जें आशिल्लें तें आमी एक्सप्लोरूच केलें नाशिल्लें. मदीं मदीं केन्ना दिसतालें म्हणजे हें जातालें ओके चर्चील जालें, हांव विधान लोकसभे भितर उलयलो, मागीर ताजें ट्रान्सलेशन थंय लोकांक मेळपाक जाय, ट्रान्सलेटर अपॉयंट जालो, मागीर तो ट्रान्सलेटर परत आयलो. आतां पयर ट्रान्सलेटर अपॉयंट जाले विधान म्हणजे लोकसभेच्या संसदे भितर टोटल 4, 3 चलयो आनी 1 चलो. म्हजी म्हणजे अशें आसा की त्यो 3 चलयो जे आसात ते पोस्ट आसा ते 5 आसात, पूण तातूंतले फक्त 3च अपॉयंट जाल्ले आसात. हायकोर्टा भितर बॉम्बे हायकोर्टा भितर आमची जी हांगा बेंच आसा थंय 1 चली अपॉयंट जाले. आणि CIL भितर आमचो एक भुरगो काम करता, सेंट्रल इन्स्टिट्यूट ऑफ इंडियन लँग्वेजीस थंय. आणि ताजेच CILचे जे रिजनल सेंटर आसा पुण्यात थंय एक भुरगो काम करता. सो हे पळयलें जाल्यार तुका दिसता की हांगा कितें तरी आसा. ओके, पूण तें कितलें आसा कितें ना तें खबर नाशिल्लें. तें हांवें हांगा सोदून काडपाचो प्रयत्न केलो आनी तें दवरलें लोकां मुखार. आता एक गजाल मुखेल म्हटल्यार आमी नोकऱ्यो म्हटल्या उपरांत गोंयान कशें जालें, नोकऱ्यो म्हटल्या उपरांत गोंय सरकारच्यो नोकऱ्यो, बाकी आमचे खंयच्याच कडेन कांयच लक्ष नासता. प्रायव्हेट नोकऱ्या कडेन आमचें दुर्लक्ष आसता. आता तुम्ही जी गजाल सांगली, सेंट्रल गव्हर्नमेंट डिपार्टमेंट्स, मिनिस्ट्रीज आणि वेगवेगळ्यो एजन्सीज, हालींच्या तेंपार आमी पळयलां की व्हॉट्सएपाचेर कितल्योश्योच जायराती, एडवर्टायजमेंट व्हायरल ना जाल्यार सर्क्युलेट जायत आसता. LICच्यो म्हणा, मागीर वेगवेगळ्या सेंट्रल गव्हर्नमेंटाच्या एजन्सीच्यो म्हणा, गोवा शिपयार्ड, बाकीचे. आणि तातूंत तुम्ही म्हणटात तशें कोंकणीची अड आसता. आता एक गजाल हालींच्या तेंपार हांवें पळयली ती म्हटल्यार आमी गोंयकार म्हणटात ते ह्या सगळ्या एजन्सी कडेन पुरायपणान दुर्लक्ष करतात. कित्याक तर आमकां भायर वचचें पडटलें. आता बँकिंग जॉब्स, हजारांनी शेकड्यांनी बँकिंग जॉब्स आयिल्ले आसात. आणि गोंयकाराच्या मनान एक कितें गजाल आसा की ही जॉब घेत गेल्यार आपल्याक खंय तरी बेंगलोर वचचें पडटलें, आपल्याक मुंबय वचचें पडटलें, पुणा वचचें पडटलें, जाल्यार आनी खंय तरी वचचें पडटलें. म्हणून त्याच्याकडे लक्ष दिवप ना अशी एक मेंटॅलिटी आमच्या युथाची तयार जाल्ली आसा. तुम्ही एक महत्वाचो पॉइंट तुमच्या त्या व्याख्याना भितर आणि हांवें बातम्या भितरूय वाचलेलो की त्या आमचे गोंयकारांक हे जॉब एक्सेप्ट करतना ते गोंयांतूच रावपाक शकता, तांकां गोंया भायर वचची गरज पडची ना. हो विषय नेमको कितें ते सांगता हांव. म्हणजे तुमी मेन्शन केलें उलयतना की सरकारी जॉब्स आसात आनी सरकार फक्त 8,000 जॉब जातले, 10,000 जॉब जातले, 20,000 जॉब जातले अनाउन्स करत आसता आनी मागीर ते मेळटात काय ना हाचो प्रश्न आसता. की हांगा 8 ते 10,000 नोकऱ्यो वा सेल्फ एम्प्लॉयमेंट अश्यो ऑपॉर्च्युनिटीज वा धंदो घालपाचें सगळें हें आसा म्हण हांवें सांगलें. थंय परिस्थिती अशी की हांडीर चेडो आनी सत्त वाडो अशी परिस्थिती सामकी. आनी थंय थोडो हांव बॅकग्रावंड दिता, म्हाका इतलो वेळ दी त्या गजाली खातीर. कितें जालें की गोंय स्वतंत्र जावच्या पयलीं 7 जून 1955 भितर एक राजभास आयोग, ओके, ऑफिशियल लँग्वेज कमिशन तयार केलें. आणि इट वॉज अ पार्लमेंटरी कमिटी, कळ्ळें न्ही, संसदीय समिती आशिल्ली ती. आणि ह्या समितीचे वांगडी जे आसात ते कोण आशिल्ले तर 8व्या अनुसूची भितर ज्यो भाशा आसात. आता 8वी अनुसूची म्हणजे कितें, 8वी अनुसूची गेलो की तुजी भाशा ही फक्त लोकल उरना, तुझी भाषा ही राष्ट्रीय भास जाता. हे आम्ही लक्षात घेनात. ओके, काल पर्यंत आमची 1987 पर्यंत ती राजभास आशिल्ली आमची गोंयच्या राज्याची. पूण जेन्ना 1992 भितर ती गेली ती राष्ट्रीय भास जाली. इट इज नॅशनली रिकॉग्नाइज्ड, कन्सिडर्ड टू बी अ नॅशनल लँग्वेज ऑन पार विथ अदर लँग्वेज. अश्यो 22 भाशा 92 भितर गेली ती कोंकणी, नेपाळी आणि मणिपुरी अशी गेली. पूण ताच्या पयलीं 1955 जेन्ना ही समिती स्थापन जाली तातूंत भितर घेतिल्ले, तातूंत भितर खासदार आमदार मिळून तांची समिती जाता. दुर्दैवान आज पर्यंत गोंयचो एकूय खासदार वा आमदार
ह्या समितीचेर पाविल्लो ना, आमची भाशा फाटल्यानच उरली. तर ह्यांनी कांय प्रस्ताव मांडले आणि ते प्रस्ताव जे असतात त्या प्रस्तावाच्या आधाराचेर म्हणजे वेगवेगळे अहवाल आतापर्यंत 8 अहवाल तयार जाल्ले आसात. तर ताजेर प्रेसिडेंट म्हणजे ह्या समितीचो प्रस्ताव जो आसा तो डायरेक्ट प्रेसिडेंटा कडेन राष्ट्रपती कडेन वता आणि राष्ट्रपती आदेश काडटा. हो राष्ट्रपतीन आदेश काडलो. इट इज कॉल्ड प्रेसिडेंट्स ऑर्डर 1960 आणि ही राजभाषेच्या म्हणजे हांव सांगता जे फोट जर आसत जाल्यार तुम्ही वचून तुमच्या मोबायला वयल्यान पसून सरळ पळोवपाक शकतात वा कंप्युटराचेर हे करून rajbhasha.gov.in ह्या वेबसायटीचेर जर गेले जायत जाल्यार होम पेजीचेर थंय प्रेसिडेंट्स ऑर्डर धरून सगळ्यो गजाली आसात. तर थंय मेन गजाल कितें तर जेन्ना ही भास तुजी भास जी ऑफिशियल लँग्वेज असता आणि जी नॅशनली रिकग्नायज 8th शेड्युला भितर जी भाशा असता ती भाशा थंय वतकर त्या राज्या भितर ज्यो नोकऱ्यो सेंट्रल गव्हर्नमेंटा मार्फत असतात ताजे खातीर ते 3 भाशा सुत्री फॉलो करतात. 3 लँग्वेज फॉर्म्युला म्हणजे गोंया खातीर इट इज इंग्लिश, हिंदी आणि कोंकणी. महाराष्ट्राक तर इंग्लिश, हिंदी, मराठी. कर्नाटका भितर इंग्लिश, हिंदी, कन्नडा. काश्मीरा भितर इंग्लिश, हिंदी, उर्दू आणि काश्मीरी अशे तरेच्यो ज्यो गजाली आसात त्यो गजाली फॉलो करतात आणि त्यो गजाली फॉलो करतना ताज्यो कांय गजाली आसात ज्यो हांव तुका मुद्दम फक्त हाजे खातीर एक 2 गजाली वाचून दाखयता. ओके प्रेसिडेंट्स ऑर्डर जी आसा जे तुम्ही सांगले त्या मुद्द्यातूतल्यान ताजो पॉइंट 7 जो आसा ते 7 भितर एक सांगता कितें इन दी ओपिनियन ऑफ द कमिटी लोकल ऑफिसीस ऑफ द सेंट्रल गव्हर्नमेंट डिपार्टमेंट. लोकल ऑफिसीस म्हणजे गोंयची ऑफिसीस सेंट्रल गव्हर्नमेंटाची डिपार्टमेंट should use Hindi for their internal working and respective regional languages in their public dealings in the respective regions. तो सांगता रिस्पेक्टिव्ह रिजनल लँग्वेज हिंदी बरोबर तुका वापरची पडटा आणि ती बी खंयची इन पब्लिक डिलिंग म्हणजे लोकांकडे संपर्क येवपी अशी जितली पदां थंय आसात फक्त क्लॅरिकल आणि कितें न्हय. ओके वा पिऊन कितें न्हय थंय ऑफिसरी असता जो ऑफिसर फाल्यां PRO असता आणि कितें असता लोकांकडे जो जो संबंध येता ते संबंध येवपी सगळी जी आसात ती त्या त्या रिजनातली थंय लोकल लँग्वेज वापरची पडटा आणि ती वापरपा खातीर तुका लोकल लँग्वेजीचे सारकें ज्ञान आसचें पडटा. फक्त उलोवपाचें न्ही जे आमच्या सरकाराच्या हाजेर आसा सद्याक फक्त उलोवपाचें न्ही एग्जाम दिवची पडटा आन्सर करची पडटा आणि ती लोकल लँग्वेज आशिल्ल्याकूच तो जॉब मेळटा. ओके आणि तूं जो विचारतालो तो मुद्दम तुका हांव दाखयता की the suggestions may be accepted in principle without introducing any domicile qualification in regard to categories of posts in local offices of which the incumbents are not ordinarily liable to transfer outside the region. हांव सांगना ओके प्रेसिडेंट्स ऑर्डर सांगता ह्या ऑर्डरीचेर आधारित मागीर जवळ आता 254 ऑर्डर्स आणि सर्क्युलर्स आयिल्ले आसात. ऑफकोर्स मेजॉरिटी आसा ती सगळी ऑलमोस्ट मोर देन 80% आसा ती सगळी हिंदीच्या बाबतीत आसात पूण लोकल हाजे भितर आसात. आता ही जी डिपार्टमेंट जाली हे आसा सेंट्रल गव्हर्नमेंट म्हणजे कितें खंयची तर सेंट्रल गव्हर्नमेंटाची डिपार्टमेंट म्हणजे आमचे कडेन आतां हांगा CPWD आसा सेंट्रल PWD आसा पासपोर्ट ऑफिस आसा. ओके अशी तरेची वेगवेगळी डिपार्टमेंट जातात. सेंट्रल मिनिस्ट्री ऑफ फिशरीज आसा सेंट्रल मिनिस्ट्री ऑफ एग्रीकल्चराची हे आसा वा आनी कितें आसा. सो अशी तरेची जी वेगवेगळी डिपार्टमेंट आसतात त्या डिपार्टमेंट्सां भितर कोणाक नोकरी मेळटात कितें आमकां कांय खबर ना. एक्चुअली त्यो सगळ्यो नोकऱ्यो गोंयकारांक मेळपाक जाय कोंकणी खबर आशिल्ल्याक मेळपाक जाय. ओके आनी ताजें कोंकणीचें सारकें ज्ञान आसपाक जाय बरोवपाचें वाचपाचें सगळें आसपाक जाय. त्या बरोबर सेंट्रल गव्हर्नमेंट इस्टॅब्लिशमेंट्स म्हणजे फॉर एक्झाम्पल आमचे कडेन MPT जी MPA जाल्या मुर्मुगांव पोर्ट ऑथॉरिटी आसा LIC आसा BSNL आसा ONGC आसा NIO आसा अशी तरेच्यो. ओके प्रोव्हिडंट फंडाची डिपार्टमेंट आसात वा आनी कितें बट ही जी सेमी गव्हर्नमेंट पसून इन्स्टिट्यूट जी आसात त्या इन्स्टिट्यूटां भितर पसून सेम क्रायटेरिया लागता आणि त्याच बरोबर नॅशनलाइज बँक्स ज्यो आसात त्यो नॅशनलाइज बँकेची सगळी ज्यो खाती म्हणजे ब्रँचीस आसात त्या सगळ्या ब्रँची भितर लोकां कडेन संपर्क येवपी सगळ्यो गजाली ज्यो आसात ताजे पोस्ट जे आसात ते लोकल भाशा येतल्याक म्हणजे गोंया भितर कोंकणी येता ताकाच दिवचे पडटात कंपल्सरी. इट इज बाय प्रेसिडेंट्स ऑर्डर. आणि मुखार ताजे नंतर खूब गजाली जाल्ले आसात त्या हाजे नंतर म्हणजे तितल्याचेरच जाले ना ते ताजे नंतर मागीर तुका राजभास थाराव 1968 भितर हे केल्लो आसा. ताजे शिवाय ऑफिशियल लँग्वेज रिझोल्युशन 1966 ऑफिशियल लँग्वेज रुल्स 1976 ओके अशें ऑफिशियल लँग्वेज ऍक्ट 1963
ह्या सगळ्या हातूंत हिंदी बरोबर ह्यो सगळ्यो राष्ट्रीय भाशा ज्यो आसात जी आमच्यो कोंकणी 8वी केल्या ताका ते स्थान मेळटा आनी तातूंतल्यान ह्यो नोकऱ्यो मेळटात. ताच्या शिवाय काही आनी आसा त्यो मुखार उलोवया. तुम्ही दोन महत्वाचे मुद्दे सांगले. एक मुद्दो म्हटल्यार सेंट्रल गव्हर्नमेंटाची डिपार्टमेंट्स, एजन्सीज, सेमी गव्हर्नमेंट ज्यो संस्था आसात तातूंत भितर रिजनल लँग्वेज म्हटल्यार प्रादेशीक राजभाषा जी आसात त्या राजभाषेचो संवादा खातीर वापर करपी जे पोस्ट आसात ताचेर त्या थळाव्या राज्यांतल्या लोकांकूच रोजगार मेळपाक जाय. आणि दुसरी गजाल, तांकां जर थंय रोजगार मेळ्ळो जाल्यार तांकां बदली हेर जाग्यार जावपाक जायना, तांकां थंयच तशा पद्दतीन नोकरीची संदी मेळपाक जाय. आता ही येदी व्हडली गजाल. आता तुम्ही म्हणटात तुमच्या पद्दतीन तुम्ही फाटली कितलीशीच वर्सां हाचेर उलयल्यात, हाचेर कांय प्रमाणात गोंय हित राखण मंचा कडल्यान जागृतायूय बीन जाल्ली, पुणून ताचो तसो अवेरनस म्हटल्यार गोंयकारांक ताची तशी खबर आसा खरी तरणाट्यांक हे मातूय दिसूंक ना. तुमच्या लेटस्ट स्टेटमेंटांतल्यानच हो खरो म्हटल्यार विशय हो तशा पद्दतीन चर्चेक येयलो. आता तुम्ही येदो व्हडलो स्टेटमेंट केल्या उपरांत सरकाराच्या खंयच्याच मंत्र्या कडल्यान, आमदारा कडल्यान, एजन्सी कडल्यान ह्या विशयाक फुडें चालना दिवपाक लागून ना जाल्यार ह्या विशयाचेर प्रतिक्रिया म्हणूनय आमकां पळोवपाक मेळूं ना. आता तुम्ही जी प्रेसिडेंट ऑर्डर आमकां वाचून दाखयली आणि तुम्ही ज्यो गोष्टी आमकां वाचून दाखयल्यो त्यो सगळ्यो गोष्टी ह्यो ऑफिशियल लँग्वेज ह्या विशयाशी संबंधित आसात. आणि आमच्याकडे स्वतःचे गोंय सरकारचे ऑफिशियल लँग्वेज डिपार्टमेंट आसा. आता ह्या ऑफिशियल लँग्वेज डिपार्टमेंटाक ह्या ऑफिशियल लँग्वेजीच्या संदर्भातल्यो ह्यो गजाली खबर आसा काय कितें हो पयलो प्रश्न. दुसरी गजाल, ऑफिशियल लँग्वेज डिपार्टमेंटान ह्या सगळ्या गजालींच्या बाबतीत अवेअरनेस करप गरजेचें आसलें, सरकाराक ताची जाणीव करून दिवप गरजेचें आसलें. आणि जेन्ना जेन्ना अशा पद्दतीन सेंट्रल गव्हर्नमेंटाचे पोस्ट जे येतात, जे ॲडव्हर्टायज जातात, जे रिलीज जातात, त्या पोस्टा बद्दल गोंयच्या तरणाट्यांक, गोंयच्या भुरग्यांक ही जाणविकाय करून दिवपाची जबाबदारी ही ऑफिशियल लँग्वेजीची आसली. आता ऑफिशियल लँग्वेज डिपार्टमेंट जे काम करता तांचो स्वताचे एक काम करपाची एक कार्यप्रणाली तयार जाल्ली आसा. म्हणून ह्यो गजाली ह्यो ऑफिशियल लँग्वेजा मार्फत सरकारा मेरेन पावोवन सरकारान ह्यो गजाली ह्यो युथा मेरेन पावोवपाची गरज आसली ती दुर्दैवान जायना. आता एक इंटरेस्टिंग गजाल तुमकां सांगता, म्हणजे जी आमच्या ऑब्झर्वेशनान आमकां पळोवपाक मेळ्ळी ती म्हटल्यार फाटली म्हटल्यार फ्रॉम 1961च्या पयलीं जावं 1961च्या मागीर जावं जे लोक वेगवेगळ्या माध्यमांतल्यान गोंयान आयले, आयज ते गोंयकार जाले. PWD म्हणा, WRD म्हणा, ह्यो सगळ्यो ज्यो टेक्निकल डिपार्टमेंट्स आसले ना जाल्यार त्या वेळार वयले एड्युकेशन डिपार्टमेंट सुद्दां हातूंत भितर व्हडल्या प्रमाणात महाराष्ट्र, कर्नाटक आनी हेर राज्यांतल्यान, केरळांतल्यान हांगा लोक आयले, हांगा सेटल जाले, आमची गोंयची भाशाय ते शिकले. पुणून ह्या सगळ्या गजालींच्या बाबतीत तांकां माहिती आसा आणि तांणी आपल्या भुरग्यांक ह्या गजाली खातीर प्रमोट करून तांणी आपल्या भुरग्यांक ही संदी दिली. तुम्ही आडनांव जर वाचशात जाल्यार तुमकां दिसतलें हो गोंयकार न्हू, पूण ताका कोंकणी येता आणि त्या कोंकणीच्या बळग्यार तांणी ह्यो संदी घेतलेल्यो आसात. हातूंत मूळ गोंयकार जो आसा तो मूळ गोंयकार फाटी पडला आणि आमी मागीर तांची आडनांवां वाचतात आणि म्हणटात हे पळय हे भायले लोक येवन आमचे ऑपॉर्च्युनिटीज व्हरतात म्हणून. तर ह्या विशयाचेर नेमकें कशें फुडें वचप ना. एक गजाल जाली की हाजे पयलीं हांवें जेन्ना हें प्रेझेंटेशन केल्लें तेन्ना कोंकणी अकादमी पुंडलीक नायक जेन्ना आशिल्लो तेन्ना ताणें राष्ट्रमान्यताय दिसाक म्हजें लेक्चर दवरिल्लें ह्या गजालीचेर मुद्दम आनी ते थंय दवरिल्लें आणि ते लोकांनी आयकलें. पूण आयकलें आनी परत हें आयकलें आनी परत हय सुसेगाद कांय जालें ना. पूण ह्या खेपेक तें जालें ना. म्हणजे एक टायम आसता, त्या टायमाचेर तुवें त्यो गजाली करपाच्यो आसतात. पत्रकार म्हणून म्हाका दिसलें ही गजाल दिस मे बी दी रायट टायम. इलेक्शनाक वर्स देड वर्स आसात. ओके, सद्या गोंया भितर अनएम्प्लॉयमेंट इज अ बीग इश्यू. त्या हातूंतल्यान सरकारी नोकऱ्यो दिवपाक सरकारा कडेन तश्यो ना दिवच्यो भशेन तरेच्यो. अशे वेळार हांवें तें लेक्चर घेतलें, ताची बातमी जाली आनी हें जालें. ताजो परिणाम असो जालो की म्हज्या माहिती प्रमाणे चीफ मिनिस्टरान ही बातमी वाचली आणि इमिजिएटली ऑफिशियल लँग्वेज डिपार्टमेंटाक कळयलें की ह्या गजालीचेर आपल्याक सगळ्यो डिटेल्स धाडून दी. ओके, सो तांणी दखल घेतली. तांणी दखल घेतकर मागीर ऑफिशियल लँग्वेज डिपार्टमेंटूय जागे जालें आनी तांणी एक गजाल बरी केली. आज आमी जे लेक्चर घेतात ते हांगा डिबेट आयताराक पयर शुक्रार दिसाक ऑफिशियल लँग्वेज डिपार्टमेंटान म्हजे ह्या गजालीचेर सगळ्या ऑफिसरां मुखार लेक्चर जालें आनी थंय सगळ्यो गजाली हांवें सगळ्यो वेवस्थीत सांगल्यो. इन्सिडेंटली अशें जालें की एका इंग्लीश वृत्तपत्रान हेराल्डान म्हजेर हाजेर आर्टिकली मागलें
आणि तेही बी आयताराक हांगा पब्लीश जाले. ताजेर म्हाका थोड्यो डिटेल्स दिवपाक पूण ते कितली भितर जायना. ते जवळ काय ना म्हणजे लेक्चरच वन एक वर देडा वरांचें जाता. ह्या अर्द वरा भितर आमी कवर करपाक शकना. जितली सगळ्यो गजाली तातूंत भितर आसात ज्यो हांव तुका सांगता मागीर. तर त्यो गजाली जाल्यो आनी तातूंतल्यान खंय तरी कितें तरी जालां, सुरू जातलें अशें दिसता. कारण शेवटी भुरग्यांक नोकऱ्यो दिवप ही सरकाराची जबाबदारी. राजकीय पक्ष न्हिदल्यात, राजकीय पक्षांक करून बसून हाजे पयलीं बरोवन बसून तांणी लक्षांत घेतलें ना. हांवें कितलेशे जाणांक सांगलें की बाबा अशें अशें आसा, हय न्ही म्हणटात आनी मागीर ते बाकीचे गजाली कडेन वतात, ह्या गजाली कडेन वचनात. अशी तरेची दुर्दैवी परिस्थिती सगळेच सुशेगाद. सो ही एक गजाल. पूण आतां हांगा तुका हांव सांगतालो ती मुखाल्ली गजाल सांगल्यार जाता हांवें की तुका आनी कितें विचारपाक जाय आशिल्लें? ना ते सांगा तुम्ही. ओके. पयलीं कंटिन्यू करा. सो एक मिनिट एक गजाल अशी आसा की ही एक गजाल जाली. ह्या गजाली बरोबर दुसरें अशें आसा की हांच्यो परीक्षा ज्यो जातात, ओके, सेंट्रल एग्जाम्स ज्यो जातात, त्या एग्जामीच्या बाबतींत सरळ आसा मिडियम ऑफ एक्झामिनेशन. दॅट इज क्लॉज 9 इन प्रेसिडेंट्स ऑर्डर, रिक्रुटमेंट टू ऑल इंडिया सर्व्हिसेस अँड हायर सेंट्रल सर्व्हिसेस. ह्यो सगळ्यो ज्यो आसात त्यो घेतना the feasibility of introducing the various regional languages as media without bringing in any quota system. ओके, स्पेसिफिक सांगितले आसा. इतलेच न्हय तर लँग्वेजीचे पेपर्स जे आसात ते पेपर्स 2 कंपल्सरी पेपर्स ऑफ इक्वल स्टँडर्ड, वन इन हिंदी अँड अनदर इन मॉडर्न इंडियन लँग्वेज अदर देन हिंदी, टू बी सिलेक्टेड बाय द कॅन्डिडेट. कॅन्डिडेटान दोन भाशे सिलेक्ट करपाच्यो. ओके, एक हिंदी आणि दुसरी खंयची रिजनल लँग्वेज असती. आणि हाजे ट्रेनिंग पसून जे दिवपाचे आसता, पेपर जे असतात ते पेपर तुका कोंकणीतल्यान कंपल्सरी दिवपाक जाय. अजून कांयच सुरू जाल्लें ना. ट्रेनिंग जे आसा ते ट्रेनिंग ह्या सगळ्या लोकांक लोकल लँग्वेजींतल्यान दिवपाक जाय. म्हणटकर आतां जॉब जे आसात ते फक्त जॉब घेवप न्ही, पेपर सेटर जाय, शिकोवपी जाय, ट्रेनर्स जाय, ह्यो सगळ्यो गजाली आसात. इतलोच न्हय तर ताज्या भितर तुका म्हणजे 7 तुका वाचून दाखयिल्लें, इन फॉर्म्युलेटिंग द प्लॅन फॉर द प्रोग्रेस ऑफ यूज ऑफ हिंदी इन एडिशन टू इंग्लिश इन देअर लोकल ऑफिसेस आणि local regional languages. The central government department should keep in view the need for providing facilities to the local public by making available to them forms and departmental literature for their use in the regional languages in as large measure as practicable. As large measure. आज आम्ही खंयच्याय ऑफिसा भितर सेंट्रल गव्हर्नमेंटाच्या खंयच्याय इस्टॅब्लिशमेंटा भितर गेले वा नॅशनलायज बँके भितर जरी गेले, खास करून नॅशनलायज बँके भितर कितें करतात, महाराष्ट्रातली फॉर्म्स हाडटात आणि तेच काडटात आनी आमकां दितात. ताजेर इंग्लीश, हिंदी आनी मराठी आसता. ओके, हांगा कन्नड आशिल्लें जाल्यार कन्नड दिता आशिल्लें, समजलें न्ही. हांगा मराठीचो वापर जाता, आमचे कडेन मराठी दितात, बट ते कोंकणींतल्यान जावपाक जाय. हे फॉर्म्स बरोवपी लोक जाय, हे फॉर्म्स प्रिंट करपी लोक जाय. तुजो भायलो बोर्ड जो आसता त्या बोर्डाचेर बसून तूं कर्नाटका भितर वच, कर्नाटका भितर गेल्यार तूं थंय तुका दिसता केरळा भितर वच, तूं काश्मीरा भितर वच, तूं पंजाबा भितर वच, खंय जर गेली जायत जाल्यार सेंट्रल गव्हर्नमेंटाची इस्टॅब्लिशमेंट ज्यो आसात थंय इंग्लीश, हिंदी आनी लोकल लँग्वेजी भितर बोर्ड आसतात. सगळी लिटरेचर तांचें हें आसता. इतलेंच कित्याक प्रत्येक इस्टॅब्लिशमेंट आतां LIC सारकी धरून सगळीं बुलेटिन्स काडटात, मंथली बुलेटिन. त्या मंथली बुलेटिना भितर बसून त्रिभाषा सूत्री कंपल्सरी. सो ते बुलेटिन जे आसा तांचे मॅगझीन जे आसा ते इंग्लीश, हिंदी आनी लोकल लँग्वेज. म्हाका दिसता MPA अजून पर्यंत काडटा. म्हजो एक फ्रेंड थंय MPA भितर जेन्ना पयलींच्यान काम करतालो कितलींशीं वर्सां, थोडे कडेन इम्प्लिमेंट जाले, थोडे कडेन इम्प्लिमेंट बऱ्याचशा कडेन 99% जाग्याचेर हे इम्प्लिमेंट जाल्ले ना. सो फक्त जॉब होच न्हय, ह्या जॉबा बरोबर बाकीच्यो गजाली आसात. हे लिटरेचर तयार करपाचे ह्यो गजाली आसात. ताज्याकी तुका हांव इंटरेस्टिंग गजाल सांगता जी क्लॉज नंबर 11, लँग्वेज ऑफ एक्ट्स, बिल्स एक्सेट्रा. ओके, द मिनिस्ट्री ऑफ लॉ मे इन ड्यू कोर्स इनिशिएट नेसेसरी, हे 60चे म्हणून ते इन ड्यू कोर्स आशिल्ले, आमी मुक्त जावचे पयलीं ते इम्प्लिमेंट जाले सगळे राज्यांनी. द मिनिस्ट्री ऑफ लॉ मे इन ड्यू कोर्स इनिशिएट नेसेसरी लेजिस्लेशन to provide for an authorized Hindi translation of parliamentary legislation which may continue to be in English. Arrangements may be made by the Ministry of Law also for providing translations of parliamentary legislation into the regional languages. Okay, and त्याशिवाय the High Court's provision may be made by introducing necessary legislation for the use of optionally of Hindi and official languages of state for the purpose of judgments, decrees, orders of High Courts with the previous consent of the President. म्हणजे आज आमच्याकडे 891 सेंट्रल लॉ आसात.
लॉज अँड ऍक्ट्स. ओके, ताजे शिवाय डिक्रीज आसात, ताजे शिवाय कोर्टाचे जजमेंट्स आसात आनी कितें, ह्यो सगळ्यो कोंकणींतल्यान येवपाक जाय. एक कितें मोठें काम आसा पळय, 891 कायद्याची पुस्तकां, फक्त एक कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ इंडिया आमचे कडेन हांगा ट्रान्सलेट जाल्लें आसा आनी तशें मेजर अशें कांय ट्रान्सलेशन जाल्लें ना. हे ट्रान्सलेट करपाक परमनंट जॉब आसतले. हे जॉब पसून सांगपाक जाता की बाबा हांगा कांयच काम जाल्लें ना, आमकां दिल्ली वचून बसून करपाची गरज ना, गोंया भितर बसून हे सगळ्यो गजाली जावपाक शकतात. ओके, तर ह्यो गजाली आसात ज्या गजालीचे आनी प्रत्येक फॉर्म तुका हांव सांगलें म्हणजे तातूंत भितर फॉर्म आनी हे ते करपी जे आसात हे ट्रान्सलेटर्स प्रोफेशनल लेवलाचेर वर्क फ्रॉम होम करपाचे कितल्योश्योच ऑपॉर्च्युनिटीज आसात, सेल्फ एम्प्लॉयमेंटाच्यो ऑपॉर्च्युनिटीज आसात. आज तुगेल्यो जायराती FM चॅनलाचेर वतात, दूरदर्शनाचेर वा टीव्हीचेर वतात आनी कितेंचेर वतात, ह्यो सगळ्यो पेपरांचेर जायराती वतात. ह्यो सगळ्यो जायराती तुगेल्यो कोंकणींतल्यान येवपाक जाय, कंपल्सरी त्यो दिवपाक जाय. ते दिवपी असले जाल्यार ते जायरातीचे ट्रान्सलेशन करपी ते जायराती आमी आयकले आसतले रेडिओचेर, कसो आसा रे तूं, कितें म्हणटा रे, खंय तरी महाराष्ट्रा भितर कोण तरी घेता आनी तो ते मागीर त्या हातूंत भितर आपल्याली एक कोंकणी म्हणून घुसडटा आनी त्यो जायराती आमी आयकत रावतात. हाजेर खोटांनी पयसो आसा, सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे फंड्स आसात, इन्फ्रास्ट्रक्चर ते अवेलेबल करतात. ताजे शिवाय आमचे हांगा प्रिंटींग बिझनेस करपी जे लोक आसात तांकां हो बिझनेस मेळपाक शकता, बोर्ड पेंट करपी लोक आसात तांकां हो बिझनेस मेळपाक शकता. इमेजीन कर ह्या सगळ्यो गजाली कितल्यो आसात ह्यो. म्हणजे हांव तुका जस्ट हाजे खातीर सांगता, आमचे कडेन केंद्रीय खातीं आनी सेंट्रल गव्हर्मेंट इस्टॅब्लिशमेंट हांव फक्त त्या डिरेक्टरी वयल्यान काडल्या. ओके, जी आमचे कडेन डिरेक्टरी आसा तातूंतल्यान काडली जाल्यार 42 आसा. 42 पोस्ट ऑफिसां 258 टोटल. बँको आमचे कडेन आसात 32. तुगेलो मेन हेड ऑफिसां हांगा आसात ती आनी बँकाचे फाटे 641. सो टोटल जाता 673. हे टोटल तुगेले 973 म्हणजे पयलींचे आतां हजाराचेर पावले आसतले. तूं आतां हातूंतले पोस्ट ऑफिसां भितर जर धरली जायत जाल्यार पोस्ट ऑफिसां भितर लोकां कडेन संपर्क येवपी ल्हानांतल्या ल्हान पोस्ट ऑफिसां भितर बसून काय ना म्हळ्यार एक 5-6 पोस्ट आसतले आनी मोठी पोस्ट ऑफिसां जी आसतात थंय काय ना म्हळ्यार 10-15 अशे तरेचे पोस्ट आसतले. आमी सामकी कन्झर्वेटीव फिगर जरी धरलें पोस्ट ऑफिसां खातीर ऑन एन एवरेज 8 लोकांचें जर धरलें जाल्यार 252 into 8 becomes 2064. हे जॉब्स पयर हांव पोस्ट ऑफिसांत गेल्लो थंय हांव अर्दवर उबो आशिल्लो, सगळे मुखार आतां मराठी उलयताले. बँके भितर गेल्लो जाल्यार बँके भितर गेल्यार सगळे बंगाली लोक आसात. ओके, लोकां कडेन संपर्क येवपी सगळी येते थंय तुका कोंकणी येता, बाकीची इंग्लीश हिंदी येना जाल्यार तांणी उलोवप खंयचे भाशे भितर म्हणून ते लोक आसतात. सो हे बँक्स ज्यो आसात त्यो 673 थंय पसून आमी ऑन एन एवरेज जर 8 लोक जर धरले जायत जाल्यार कांय ना म्हळ्यार 5384 जॉब 8 लोकांचे ह्या जागी चड आसतले. आनी डिपार्टमेंट जी आसा 42 त्या डिपार्टमेंटा भितर कांय ना म्हळ्यार सकयल्यान वयर पर्यंत तुका लोकां कडेन संपर्क येवपी ऑन एन एवरेज 10 लोक जर धरले जायत जाल्यार ते 420. टोटल हे जे जॉब आसा 8,000 येतात. हेच जॉब ताजे शिवाय बाकीचे जॉब ट्रान्सलेशनाचे जॉब्स आसात. ट्रान्सलेशन इज अन इंडस्ट्री टुडे इन इंडिया आनी गोंयांत जाल्ले ना ताका लागून इट इज अ इंडस्ट्री. कारण ह्या सगळ्या गजाली खातीर ही सगळी ट्रान्सलेशन वेगवेगळ्या फिल्डांतली जी आसा हीच न्ही, मिनिस्ट्री ऑफ एज्युकेशन धरून बाकीची सगळी पार्लमेंटा भितरली प्रत्येक पास जातलें बिल हे बिल कोंकणींतल्यान आसपाक जाय. येस, सो हांव बेजिकली कितें सांगतालो की 8,000 जॉब्स जे आमी सांगतात हे 8,000 जॉब सेंट्रल गव्हर्मेंट इस्टॅब्लिशमेंटातले, पोस्ट ऑफिसांतले आनीक फाटीं मोठो इश्यू जाल्लो ह्या गजालीचेर की महाराष्ट्रांतल्यान लोक हांगा एग्जामी खातीर आयिल्ले आनी तेन्ना आमी ते गोवा उत्तराखंड मंचान तेन्ना बंद उडयल्ले. तेन्ना आमगे 8th शेड्युलाचें प्रोविजन खबर नाशिल्लें. इनफॅक्ट गोवा उत्तराखंड मंचान ह्या गजालीचेर तेन्ना केलें नाशिल्लें, खबर नाशिल्लें. ही ताजे नंतरची गजाल ज्यो जाली ती. पूण अजून पर्यंत तशी जातात रिक्रुटमेंट. आनी मदीं आतां हें जाल्लें की आमचे कडेन मदीं BSNLाचें फॉर एग्जाम्पल BSNLाचें हांगा कॉल सेंटर आशिल्लें, आमच्या भुरग्यांक हांगा जॉब मेळिल्ले. सडनली तें कॉल सेंटर गुठलायलें आनी परत पुण्या भितर व्हेलें. आमची सगळी मोबायल कंपनीची हेडक्वॉर्टर्स जी आसात ती सगळी पुण्या भितर आसात. ती सगळी हांगच्यान चलपा जाय. मोबायल कंपनीचेर आनी बाकीची सगळ्यो गजाली जी आसात तांची सगळी मॅसेजीस जे आसा ते मॅसेजीस कोंकणींतल्यान येवपा जाय. डिजिटल वर्ल्डा भितर ह्यो सगळ्यो गजाली तयार जाल्ले आसात. ते भुरगे आमचे थंय ट्रेन करपाक जाय. सो अश्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसात त्यो गजाली तातूंत भितर ऑपॉर्च्युनिटीज आसात. तितलेच कित्याक आज तुगेले म्हणजे GPS आनी कितें हाजेर जी सगळी तुगेली 300 मिटर्स अहेड एक लेफ्ट टर्न ह्यो गजाली ज्यो आसात त्यो 300 मिटरांचेर दाव्यान मार अश्यो गजाली तुगेले आमचे कडेन येवपा जाय, बाकीचे कडेन मेळटात. हे सगळ्यो गजाली जायनात. ह्या सगळ्यो गजाली भितर आमकां स्कोप आसा. डिजिटल वर्ल्डान कंप्लीट हें ओपन केल्लें आसा. इट्स अ बीग एक्सप्लोजन डिजिटल वर्ल्डा नंतर.
तातूंत भितर स्थानीक जी भाशा आसा खास करून 8 शेड्युला भितर गेल्ली ती सरकारान कंपल्सरी हांगा ताचें इम्प्लिमेंटेशन जावपाक जाय. सादें तूं एटीएमा भितर जर वचशीत जाल्यार एटीएमा भितर तुका तूं कर्नाटकाच्या एटीएमा भितर वच जाल्यार त्या एटीएमा भितर तुका कितें दिसतलें थंय की इंग्लीश, हिंदी आनी कन्नडा. मागीर तूं कन्नडा चूज कर. आमच्या हातूंत भितर कर जाल्यार इंग्लीश, हिंदी, मराठी. आय एम नॉट अगेन्स्ट मराठी, बट हांगा कितें आसा की जेन्ना गोंया भितर येता तेन्ना एटीएम पसून खंयच्यान हाडल्यार हांगा घाल्यात. लोक काय म्हणनात, आमी ऑर्डरात आमकां इंग्लीश कळटा म्हणटात, इंग्लीश मारतात आनी काम करतात सगळे. सो दॅट इज दी प्रॉब्लम. सो ह्यो सगळ्यो गजाली जाल्यो की ह्यो सगळ्यो गजाली करपी लोक जो आसा त्या भुरग्यांक जॉब्स मेळटले, त्या भुरग्यांक तांची प्रोफेशनल कितें तरी सर्विसीस दिवपाक मेळटल्यो. ह्यो सगळ्यो गजाली करप गरजेच्यो आसा आनी त्यो गजाली अवेलेबल आसात. म्हणजे हांव 8,000 जॉब सांगता ताचे कितलेशेच मोठे आसा हें प्रकरण सामकें. ना आता तुम्ही ज्या तरेन हे सगळें सांगलें आणि तुम्ही ज्या तरेन हे सगळें एक्सप्लेन केलें तेची व्याप्ती जर पळयत किंवा ताचे जर सिरियसनेस पळयत जाल्यार म्हाका दिसता ते खूब व्हडलें सिरियसनेस. म्हटल्यार आमी आतां सगळीकडे आमच्या कडेन आंदोलनां चल्ल्यात. आमकां गोंय राखपाक जाय, आमची गोंयची आयडेंटिटी राखपाक जाय, आमकां कोंकणी भाशा राखपाक जाय. कारण भाशा ही आमची आयडेंटिटी. ती जर भाशाच सुटली जाल्यार मागीर आयडेंटिटी उरली कितें. आतां विशय तो ना. ही आयडेंटिटी फक्त हांगा गोंयकारांक नोकऱ्यो मेळटल्यो, गोंयच्यो जमनी राखून उरतले हाचेर ना. आतां हो तुमी जो विशय सांगला, आतां पळय बँकिंग, तांकां एम्प्लॉईज तर जायोच. सेंट्रल गव्हर्नमेंटाच्या ऑफिसांक कामगार तर जायच. तुजे गोंयकार जर एप्लाय करिना जाल्यार तांकां खंयसून ना खंयसून तरी तांकां भरती करचीच पडटली. सो ऑटोमॅटिकली हो इन्फ्लक्स सुमार 7-8 हजाराचो हो बाय एनी मीन हो भरचोच पडटलो. थंय कोण ना कोण तरी येवचोच पडटलो. आता जर गोंयकार थंय येवपाक जाय जाल्यार ताचो विचार गोंयकारांनी करचो पडटलो. फाल्यां ते हांगा आयल्या उपरांत ते हांगा आसले गोंयकार जातले, निमणे तेंचे फॅमिलीज वाडटल्यो आनी अशें करून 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 गोंयकार विरगळटलो आनी गोंयकार नाच जातलो. म्हणटकूच जितलो सिरियस विशय आमकां गोंयची आयडेंटिटी राखपाच्या बाबतींत आसा तितलोच सिरियस हो विशय आमकां तितल्याच सेन्सिटीव पद्दतीन हँडल करचो पडटलो. आनी तुमी जे सांगला ते जर सगळ्यो गजाली पळयत जाल्यार हे सरकार आनी ह्या सरकारचे ऑफिशियल लँग्वेज डिपार्टमेंट म्हणा ना जाल्यार कन्सर्न डिपार्टमेंट ह्या विशयाचेर कितलो सिरियसली विचार करतले आनी कितलो सिरियसली मुखार वयतले हें आतां एक चॅलेंजींग गजाल आसा. म्हणटकूच आतां सरकाराक जर हें करणे भाग पडटलो जाल्यार कितें करचें पडटलें? न्ही, हातूंत भितर कशें आसा किशोर, गजाल इतल्याचीच ना. गजाल आसा ती ताज्याकूच चड काम आसा. आमचे कडेन ह्यो सगळ्यो गजाली करतले जाल्यार टर्मिनॉलॉजी जाय, जी मराठी भितर गेले जाल्यार तुका हेल्थाचेर आसा आनी कित्याचेर आसा, मिडियाचेर आसा, कायद्याचेर आसा, शेतीचेर आसा आनी कित्याचेर आसा, इवन फिजिक्स, सायन्स, केमिस्ट्री आनी कितें ह्या सगळ्यो गजाली आसात. आमचे कडेन टर्मिनॉलॉजी जी आसा ती टर्मिनॉलॉजीच ना. टर्मिनॉलॉजीचें काम हें बेजीक आसता, मागीर तें सगळें तुगेलें त्या हातूंत भितर हाडप. सरकारान कितें केलें की कोंकणी हें करपा जाय म्हणटकर गॅझेट कोंकणींतल्यान काडप. अरे गॅझेट कोंकणींतल्यान काडप म्हणजे कितें? गॅझेट कोंकणींतल्यान काडप म्हणजे तें आदी कळस मग पाया. टर्मिनॉलॉजीच ना जाल्यार गॅझेटी भितर सगळीं खातीं आनी सगळी तरेची टर्मिनॉलॉजी येता तीच ना. आनी गॅझेट पयलीं न्ही, गॅझेट सगळ्यांत लास्ट. सगळ्यांत पयलीं तुगेली सुरवात टर्मिनॉलॉजी, ताचे शिवाय लोकां कडेन जे फॉर्म्स वतात ते फॉर्म्स हें सगळें करपाक जाय. सो आमचें काम भरपूर आसा हें. सो म्हजें सजेशन, हांवें एक फावटी सजेशन दिल्लें, आतां तुजे कडल्यान हांव तें सजेशन परत दिवपाक सोदतां की हें सगळें करतले जाल्यार आमचे कडेन मुळावें धरून काम जें आसा तें जाल्लें ना. सो जावं सेंट्रल गव्हर्मेंटाचें, जावं स्टेट गव्हर्मेंटाचें वा सगळ्या गजालीचेर बाकीच्या सगळे ह्या सगळ्या गजाली खातीर हांगा आमी कोंकणी कमिशन घडोवपाक जाय. जशें NRI कमिशन आसा तशें कमिशन घडोवपाक जाय. तो NRI कमिशनरा भशेन ताका तो एक कॅबिनेट दर्जाचो पोस्ट आसता, अशे तरेचो मनीस. थंय व्हरून फक्त राजकारणी बसोवप न्ही, थंय तुगेलो कोंकणीची जाणीव आशिल्लो साहित्यीक न्ही. आमचे कडेन कोंकणी म्हणलें की साहित्यीक, लेखकाक सगळीं कितें येता अशें आमी धरतात. ओके, लेखक न्ही, तो ते एकेडेमीक फील्ड आशिल्लो, ताका तो रिसर्चाचो हें आशिल्लो, अशे तरेचो मनीस जो आसा तो एक विद्वान मनीस थंय तुगेलो कमिशनर. आनी त्या कमिशनरा बरोबर त्या कमिशनाचें मागीर तें मंडळ आनी ते मंडळा बरोबर तुगेली जितलीं डिपार्टमेंट सगळीं आसात, एज्युकेशन धरून, ऑफिशियल लँग्वेज धरून, एज्युकेशन धरून, सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे धरून, ओके, सेंट्रल इन्स्टिट्यूट ऑफ इंडियन लँग्वेजीस धरून, नॅशनल बुक ट्रस्ट आसा ते धरून, ह्या सगळ्यांचे प्रतिनिधी थंय तुगेले त्या कमिटीचेर आसपाक जाय, त्या कमिशनान. आनी थंय ह्यो गजाली चालीक लावपाक जाय. जाल्यारच हे सगळी गजाल चालीक लागतली, अदरवायज लागची ना. बेठीच 8,000 जॉब आहा, ते जॉब काडून तांकां दी रे, इतल्यान प्रश्न सुटचो ना. ताज्या की कितल्योश्योच ऑपॉर्च्युनिटीज अवेलेबल आसात आनी कितल्योश्यो गजाली करपाच्यो आसात. बेजीक गजाली आमी केल्ली नात.
म्हणून ते कमिशन जावपाची चड गरज आसा, थंयच्यान सुरवात करची पडटली. सरकार कितें करता, ऑफिशियल लँग्वेज डिपार्टमेंट काडलें सीएमा कडेन दिलें, सीएम आसता बिजी सगळे गजाली भितर, तो त्या गजाली कडेन काय लक्ष दिवपाक पावना. ताका दिसता ते बारीक डिपार्टमेंट आनी इट्स अ सेन्सिटीव डिपार्टमेंट बिकॉज ऑफ कॉन्ट्रोवर्सीज. आमचे कडेन लँग्वेज कॉन्ट्रोवर्सी, लँग्वेजीच्या कामा परस कॉन्ट्रोवर्सीज चड. ओके, सो ते सगळें हें आसा, ताका लागून आनी ताका डायरेक्टरी धाडटा ते खुबशे पनिशमेंट पोस्टींग म्हणून धाडटात, तांकांय ताचे पडून गेल्लें आसता. पयलींच्याय म्हज्या सेशना भितर डायरेक्टर नाशिल्लो ह्या सगळ्या गजाली भितर. ओके, सो म्हणजे सीएमान सांगलें पूण डायरेक्टर येना, अशी तरेची परिस्थिती हांवें पळयली. सो आसात कितें कारणां तांची, पूण ह्यो गजाली ज्यो आसात त्यो गजाली तांणी इनिशिएटीव घेवन करपाची गरज आहा. एक प्रकाश वजुरीकार जो डायरेक्टर आशिल्लो ऑफिशियल लँग्वेज आनी तेन्ना कांय काम चालीक लागिल्लें, ताजे नंतर आनी ताचे पयलीं कांय जाल्लें ना. सो तें पसून फक्त एक ऑफिशियल लँग्वेज डिपार्टमेंटान करपाचें काम न्ही. आमचे कडेन दुसरी गजाल म्हणजे कोंकणी म्हणलें की कोंकणीचे एमएचे भुरगे, कोंकणीचे बीएचे भुरगे, आनी इतल्यान कितें जातलें, ते तुगेले लिटरेचर आनी कितें तितल्या पुरतेच ते उरतले, लिंग्विस्टिक्स आनी कितें तितल्या पुरते. आमचे कडेन टर्मिनॉलॉजी जाय, त्यो सायन्साची जाय, सोशल सायन्साची जाय, मॅथमॅटिक्साची जाय, हेल्थाची जाय, शेतीची जाय, फॉरेस्टाची जाय, अशी सगळ्यो गजाली जाय. सो त्या गजालींतले जे लोक आसात त्या गजालींतले भुरगे आमचे कडेन जर तयार करपाक जाय जाल्यार कोंकणी हो सब्जेक्ट जो आमी फक्त आर्ट स्ट्रिमा भितर लिटरेचर घेतल्या भुरग्यां खातीरच इंट्रोड्यूस करतात, तो सब्जेक्ट ह्या सगळ्या भुरग्यांनी शिकपाची गरज आसा. आनी ते जर तांणी जर शिकली जायत जाल्यार ते ती टर्मिनॉलॉजी तयार करपाक शकतले. कायद्या भितरय बी तुगेलें हें करतले जाल्यार ती कोंकणीचो सब्जेक्ट आसपाक जाय. तो कोंकणी शिकून तो कायदो थंय ट्रान्सलेट करपाक शकतलो की ताका जाणविकाय जातली. बेठेच उठले आनी तुगेले एमएचे भुरगे वचून थंय ट्रान्सलेट खंय जाल्यार कायदे ट्रान्सलेट जावपाक शकना कायदे, कारण ताका कायद्याचें ज्ञान ना. गॅझेट जर करतले जाल्यार गॅझेटाच्यो ह्यो सगळ्यो गजाली जावपाक जाय, गॅझेटाचेर येतली जाल्यार. सो त्यो टर्मिनॉलॉजी करपाक ते भुरगे जाय. सो एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचें काम हें सगळ्यांत मोठें काम आसा ह्या गजाली भितर. ह्यो सगळे हातूंत भितर कोंकणी जर तुमकां सुरवातेक जाल्यार ऑप्शनल जर जांकां तें वचपाक जाय तांणी ह्यो कोंकणी घेवची आनी एक तरेच्यानी आपले एक्सपर्टायज तयार करचो आनी तांणी थंय ताका जॉब्स आसात अवेलेबल ते जॉब्स गव्हर्मेंटान तयार करून दिवचे आनी तांणी तातूंत भितर काम करचें. टर्मिनॉलॉजी धडाधड तयार जातल्यो. एक टर्मिनॉलॉजीचो बूक तयार करपाक कितले लोक लागतात. सो ह्यो सगळ्यो गजाली ज्यो आसात त्यो सगळ्यो गजाली करप इट्स अ बिग टास्क. सो ताजे खातीर पयलीं कोंकणी कमिशन विदाउट पॉलिटिकल अपॉइंटमेंट खऱ्यांनी भाशेच्या रिसर्चाचे आनी सगळे एकाडेमीक आनी कितें त्याच बरोबर प्रशासन चलोवपाची माहिती आशिल्लो मनीस, प्रशासक एक उत्तम प्रशासक अशे तरेचो मनीस थंय अपॉइंट करपाक कमिशनर म्हणून आनी ताजे अंडर मंडळ आसपाक जाय. तेन्ना ज्यो गजाली चालीक लागपाक शकतल्यो, अदरवायज इट इज नॉट पॉसिबल. ना ऑफकोर्स म्हाका दिसता तुम्ही ज्या तरेन हो विषय आता मांडला ताची खोलाय आणि ताची सिरियसनेस जर पळयत जाल्यार I would like to directly link this issue to protect our identity. आणि या विषयाकडे जर आम्ही दुर्लक्ष करीत न्हू आणि आम्ही फक्त जर उलयत रावत आमकां कोंकणी जाय, आमचे जमनी आमकां राखपाक जाय, आमचे गोंय आमकां राखपाक जाय, आम्ही कांयच करपाक शकना. आम्ही नकळतपणान डिझॉल्व जातले. डिझॉल्व म्हटले मीठ जशें उदकान उडयल्या उपरांत डिझॉल्व जाता पळय तशें आमी डिझॉल्व जातले. कारण निमणे ह्यो सगळ्यो ज्यो गजाली आसात ह्यो जातल्योच. त्यो फाल्यां थंय गोंयकार मेळोंक ना म्हणून थंय कोणूच पोस्ट ऑफिसान ना, गोंयकार मेळोंक ना म्हणून कोणूच बँकेन कामाक ना अशें जावपाक शकना. थंय कोण ना कोण तरी मनीस येतलो. तो जर खऱ्या अर्थान गोंयकार आयलो जाल्यारूच ती कोंकणी भास त्याच्या माध्यमांतल्यान तिकून उरतली, ताच्या माध्यमांतल्यान ती दुसऱ्या कडेन पावतली. ती जर तो मनीस जर थंय येवंक ना आनी तो जर भलतोच मनीस जर थंय आयलो जाल्यार ती थंयच भाशा सोंपतली. आणि तुम्ही ज्या तरेन हें आतां सांगला ते नुसतो विचार सुद्दां जर करीत जाल्यार निमणो सरकारची इच्छा शक्ती हातून प्रबळ आसपाक जाय. सरकाराक हें दिसपाक जाय की ह्यो गजाली आतां जाग्यार घालच्यो पडटल्यो. आणि अशें जर जायत जाल्यार म्हाका दिसता फाल्यां सगळे ऑफिशियल लँग्वेज डिपार्टमेंटा खातीर स्पर्धा सुरू जातली. जशी PWD आनी TCPक जाता तशी ऑफिशियल लँग्वेजीक स्पर्धा जातली. कारण हेचे बजेट येदे व्हडले बजेट जातले ह्या सगळ्या गजालींचे. इट इज अ ह्यूज बजेट टास्क आणि त्या खातीर आणि ह्यूज बजेट टास्क जालोच पूण हातून ऑपॉर्च्युनिटी नोकऱ्यो पळया कितक्यो आहात त्यो. हांगा नोकऱ्यो ना डिपार्टमेंटान जाल्यार ते डिपार्टमेंट कोणाक नाका. हांगा नोकऱ्यो अवेलेबल क्रिएट करपाची संदी ह्या ऑफिशियल लँग्वेज डिपार्टमेंटाक ह्या माध्यमांतल्यान मेळपाक शकता. म्हाका दिसता सरकाराक हो विशय खूब सिरियसली घेवचो पडटलो. ह्या विशयाचेर तुम्ही फक्त ऑफिशियल लँग्वेजीन वचून लेक्चर दिवन हो विशय सोंपचना. हो विषय एडमिनिस्ट्रेटिव्ह हातू भितर कोर विषय म्हणून चर्चेक येवचो पडटलो.
पयली सगळ्यान व्हडली गजाल म्हटल्यार सगळ्या एडमिनिस्ट्रेटिव्ह ऑफिसरांची एक खासा मिटींग जावची पडटली ह्या विशयाचेर. हाचेर एक प्रेझेंटेशन जावचें पडटलें आणि प्रत्येक डिपार्टमेंटाचे सेक्रेटरी आणि हेड ऑफ द डिपार्टमेंटाक टास्क दिवचें पडटलें की त्या डिपार्टमेंटाचो ह्या सगळ्या भितर रोल कितें हो पयली आयडेंटिफाय करचो पडटलो आणि तो रोल आयडेंटिफाय करून प्रत्येक डिपार्टमेंटाचो एक मास्टर प्लॅन तयार करचो पडटलो आणि मास्टर प्लॅन तयार करून त्या मास्टर प्लॅनाचें इम्प्लिमेंटेशन कशा पद्दतीन करचें हाचो एक दुसरो प्लॅन तयार जावचो पडटलो. ह्यो सगळ्यो जर गजाली पळयत जाल्यार तशी जबर इच्छाशक्ती आसलेलो मनीसूच हे करपाक शकता. सुदैवान म्हणया आमी मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी कोंकणी भाशेच्या विशयाचेर जे काय निर्णय घेतल्यात ते सकारात्मक अशा पद्दतीन निर्णय घेतल्यात. तांणी परीक्षाय कोंकणी भाशेन जावची, कोंकणी भाशे खातीर तांणी ऑफिसूय घेतलें, कोंकणी भाशेक प्रमोशन करपाक लागून जे जे प्रयत्न सरकारान करपाक जाय ते प्रयत्न सरकाराच्या वतीन दोतोर प्रमोद सावंत हांणी सुरूय केला. हो विशय जर खरोच तांणी सिरियसली घेतलो जाल्यार म्हाका दिसता एज अ गव्हर्नमेंट म्हणून एज अ पार्टी म्हणून दोनूय गजाली भितर तांकां ह्या गजालीचो फायदो जावपाक शकता. तांकांच न्हू तर गोंयकारांक फायदो जातलो, गोंयाक फायदो जातलो. म्हटल्यार ऑटोमॅटीक तांची कृती ही फर्स्ट टायम ह्या गजालींतल्यान गोंयाक फायदेशीर आणि गोंयकाराक फायदेशीर थारपाक शकता. आणि जर तशें जालें जाल्यार म्हाका दिसता गोंया खातीर हे व्हेरी इम्पॉर्टंट. नाजाल्यार आमी 2047 विकसीत भारत विकसीत गोंयच्यो ज्यो गजाली करतात म्हाका दिसता त्या 2047 भितर पयलो जर प्राधान्यक्रम जर खंयच्या गजालीक जर आसपाक जाय जाल्यार ह्या गजालीक आसपाक जाय. कारण ही गजाल जर सार्थकी ठरली बाय 2047 जाल्यार खऱ्या अर्थान कांय प्रमाणात जे डॅमेज आमकां गोंयचे जाल्लेले आसा ते डॅमेज आमी हातूंतल्यान भरून काडपाक शकतात. एकच गजाल किशोर वता तूं म्हाका सांगली म्हणटकच याद जाली. जेन्ना हांव जर्नलिजमा भितर आयलो 1987 आनी मागीर 1990 1990 भितर पणजे भितर आयलो तेन्ना थंय तुगेले एज्युकेशन डिपार्टमेंटा भितर आर्ट एंड कल्चर नांवाचें एक टेबल आशिल्लें. कॅन यू इमॅजिन? टेबल आशिल्लें, फक्त एक टेबल. ओके. आणि त्या टेबलाचेर बशिल्ल्या मनशाक आपल्याक डायरेक्टर जावपाचें आशिल्लें म्हणून ताणें एक मिनिस्टराक धरून ताचें सेपरेट डिपार्टमेंट केलें. तें सेपरेट डिपार्टमेंटूय बी येदेशें आशिल्लें. तें येदेशें डिपार्टमेंट ताज्या नंतर मागीर आज जें जालें आनी तें जातकर वेवस्थीत जातकर खास करून हांव प्रसाद लोलयेकराचें नांव घेन ह्या बाबतींत तो डायरेक्टर जातकर ताणें तो आवाड जेन्ना वाडयलो आनी तें येदें व्हडलें एक हें उबें केलें तातूंतल्यान कितल्यो गजाली जावपाक शकता त्यो आमकां कळ्ळ्यो. वचत थंय रवींद्र भवनां जालीं, ताजे शिवाय आर्ट एंड कल्चराच्यो एक्टिविटीज कितल्योश्यो गजाली ह्या हातूंतल्यान आज स्पर्धा सुरू जाल्या की आर्ट एंड कल्चर आपल्याक मेळचें. ओके. कितल्यो गजाली तातूंत भितर आसात आनी तातूंतल्यान तूं लोकां कडेन वचपाक शकता, लोकां कडेन तुजी सांस्कृतीक नाळ जोडपाक शकता. तशी आमचो भाशेचो विशय हो तितलोच नाजूक आसा. सो तो गोंयकारपणाचो जो विशय आसा ती नाळ जोडपाचें हें काम आसा. ओके. फक्त ऑफिशियल लँग्वेज डिपार्टमेंट न्ही, कोंकणी अकादमी, बाकीच्यो अकादमी ह्या सगळ्या हातूंतल्यान आनीक सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे ज्यो आसात त्यो सगळ्यो धरून हें सगळें उबी करपाक जाय आनी तें करपाचो तो व्हडलो मोठो जो आवाट आसा पळय न्ही त्या हातूंतल्यान तें हे जे मोठे डिपार्टमेंट आसा आनी ते करपाक जाय. त्यो गजाली जर जाली जायत म्हणून हांव सांगता की हे गजाल करपाक कमिशन करचें. सामकें. फाल्यां तुजें सगळ्यांत व्हडलें भवन आमचे कडेन विद्युत भवन आसा, उद्योग भवन आसा, आनी कितें भवन आसा, ह्या सगळ्यांत खरें जर तूं केलें जायत जाल्यार सगळ्यांत व्हडलें भवन जातलें पळय न्ही तें कोंकणी भवन जातलें. इतलो ताचो सारको आवाट आसा व्हडलो. कोंकणी भवन म्हटल्यारूच राजभाषा भवन जातलें अशें आमी मानया. आनी म्हाका दिसता सरकारान ह्या संदर्भात कमिशन नेमपाचो जो विशय आसा तो सरकारान सिरियसली घेवचो. मुख्यमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी तुमच्या ह्या गजालीची दखल घेतल्याच म्हणून ती फक्त दखल घेवन त्याकडे दुर्लक्ष करून जावचें ना. त्या दखल घेवपाच्या गजालीक चालना मेळची पडटली. ह्या विशयाचेर कमिशन नेमून ह्या विशयाचेर पयली इनिशियली एक कमिटी स्थापन करून बाबा कशा पद्दतीन ते कमिशन नेमचें, कमिशनाचें काम कितें आसतलें, कमिशनाच्यो जबाबदारी कितें आसतल्यो, ह्यो सगळ्यो गजाली थारच्यो पडटल्यो. कमिशन नेमप हो विशय वेगळो. कमिशन नेमप हे आमी चवकशी खातीर करतात. हांव म्हणटा कमिशन स्थापन करप, एक कमिशन म्हणून एक बॉडी तयार करप. ओके. एक स्थायी स्वरुपाची बॉडी तयार करप आनी त्या बॉडींतल्यान ही सगळीं कामां चालीक लावप जातूंत भितर सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे भरपूर फंड्स मेळटात, सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे इन्फ्रास्ट्रक्चर मेळटा, सेंट्रल इन्स्टिट्यूट ऑफ इंडियन लँग्वेजीस CILचे ऑफिस गोंया भितर येवपाची गरज आसा. कितली वर्सां ट्राय करतात अजून पर्यंत जायना कारण त्या गजाली कडेनूच कोण लक्ष दिनात. अशे तरेच्यो सगळ्यो नॅशनल बूक ट्रस्टाचें ऑफिस गोंया भितर सुरू करपाचो प्रयत्न जाल्लो तो मागीर बंद पडलो.
त्यो गजाली जावपाची गरज आसा आनी तातूंतल्यान ह्यो गजाली जावपाक जाय. सो एक गजाल. दुसरी, ह्यो गजाली करतना सेंट्रल गव्हर्मेंटाच्यो ह्यो गजाली इम्प्लिमेंट करतना गोंयचो भाशावाद ताका लागना. तो भाशावाद थंय मदीं येना. ते सेंट्रल गव्हर्मेंटाचे हाजे प्रमाणे त्यो जातात. थंय भाशावादाचो प्रश्नच येना. ओके, कारण मराठीचें जें कितें जावपाचें आहा ते सगळ्यो गजाली ज्यो सेंट्रल गव्हर्मेंट करता त्यो महाराष्ट्रा भितर करता. सो त्यो हांगा डुप्लिकेट करपाची गरज ना. हांगा फक्त ज्यो कोंकणीच्यो आसात तितल्योच गजाली करच्यो आनी तातूंतल्यान ते चालीक लागपाक शकता विदावट एनी कॉन्ट्रोवर्सी. म्हाका दिसता पयले सुवातेर आतां हालींच पावसाळी अधिवेशन जाल्लें आसा. आतां फुडें हिवाळी अधिवेशन जातलें आनी ह्या हिवाळी अधिवेशनाक हो विशय खंय तरी विधानसभे भितर चर्चेक येवचो आनी ह्या विशयाचेर विधानसभेन चर्चा जावन ह्या विशयाचेर कितें तरी एक ठोस अशा पद्दतीचो निर्णय जावचो आनी त्या निर्णयाक चालना दिवन सरकारान हो विशय फुडें व्हरचो अशी अपेक्षा आमी करया. आनी जेन्ना आतां हिवाळी अधिवेशन येतलें त्या वेळार आमी आमच्या तरेन प्रयत्न करया हो विशय मांडपाचो, जेणे करून हो विशय सरकार त्या अधिवेशना भितर घेतले आनी खंय तरी ह्या विशयाक किमान सुरवात तरी जातली अशी अपेक्षा आमी करया. संदेश भाई, तुमचे खूप खूप आभारी आमी. कारण उपकार म्हणजे पयलीं एकूच मिनीट. मुख्यमंत्री पहिली खेपेक एक मुख्यमंत्र्यान ठाम भूमिका घेतल्या ह्या गजालीचेर. इतली ठाम भूमिका आज पर्यंत खंयच्याय मुख्यमंत्र्यान घेतली नाशिल्ली. ताका लागून ताचे बद्दल कौतुकूच न्ही, हेंय बी आसा. एक आशा आसा आमची सगळ्यांची की ह्या गजालींतल्यान मुखार वचपाचें आवाट समजून घेवन मुख्यमंत्री वतलो अशी आमी आस्त बाळगुया. नक्कीच आमी आस्त बाळगुयाच आनी त्या पद्दतीन सकारात्मक पावलां सरकारान घेतल्या हाच्या कडेन आमी आडनदर करपाक शकना. तुमी एक अत्यंत महत्वाचो असो विशय हो तुमी आतां जनते मुखार हाडलेलो आसा. म्हाका खबर आसा, कारण हो विशय समजून घेवपाक लागून ज्या तरेचो अभ्यास, वेगवेगळ्यो गजाली समजून घेवन तुमी एका म्हटल्यार तो दिसता सोंपो विशय, पूण तातूंत जर वचत जाल्यार तो कितलो खोल आसा हेवूय तुमच्या ह्या सगळ्या इन्फॉर्मेशनांतल्यान आमकां कळून येयला. सरकारान हाची दखल घेवचीच, पूण सरकारान हाची दखल घेवच्या खातीर पत्रकार म्हणून आमचें जें कर्तव्य आसा तें आमी करत रावतले आनी तातूंतल्यान ह्या विशयाक चालना दिवपाचो प्रयत्न करतले. फुडल्या हिवाळी अधिवेशनान हो विशय कोर विशय म्हणून विधानसभेन चर्चेक येवचो आनी ह्या विशयाचेर सगळ्या आमदारांनी आपापल्या पद्दतीन अभ्यास करून हाचेर उलोवचें आनी तें उलोवप जाल्या उपरांत ताचेर ठोस निर्णय मागीर तो कमिशन स्थापन करपाच्या संदर्भात आसूं येत नाजाल्यार हेर गजालीचेर आसूं येत, म्हणून हाचेर कितें ना कितें तरी निर्णय जावपाक जाय. कारण हो निर्णय फक्त नोकऱ्या खातीर न्हू, तर हो थेट विशय हो गोंयची आयडेंटिटी, गोंयची भाशा, गोंयची संस्कृताय आनी गोंयकारपण जपपाच्या संदर्भातलो हो विशय आसा आनी तो सरकार घेतले अशी आस्त आमी बाळगुया. संदेश सर, तुमचे खूप खूप आभार आनी ह्या विशयाचेर परतून आमी नक्कीच येतले. आनीकूय तुमी हातूंत जर कितें नवे विशय आसत, नवे जर कितें तुमकां हातूंत इन्फॉर्मेशन जर मेळ्ळां जाल्यार तें मागीर आमी शेअर करया आनी आमी लोकांक ह्या विशयाचेर जागृताय करया. थँक्यू व्हेरी मच. थँक्यू. गांवकारी हो एक इंडिपेंडंट जर्नलिझम प्लॅटफॉर्म पुरायपणान तुमच्या मदतीचेर आणि तुमच्या डोनेशनाचेर चलता. हो प्लॅटफॉर्म खरेंच बरें काम करता अशें जर तुमकां दिसता आसत जाल्यार मुजरत आमच्या यूट्यूब चॅनलाची मेंबरशीप तुम्ही करची. मिनिमम म्हयन्याक 100 रुपयाची मदत करून तुम्ही हो प्लॅटफॉर्म सुरू दवरपाक शकतात. फेसबुकाचेरूय बी स्टार डोनेट करून तुम्ही आमकां मदत करपाक शकतात. धन्यवाद.